शाहू आंबेडकर प्रतिष्ठानातर्फे तुम्ही म्हजो ल्हानसो सत्कार केलो, भोवमान केलो, ताका लागून तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। हो सत्कार खरो म्हाजो नासून, हांव परत एकदां सांगता, हांवें पयलीं सांगलेलें, हो सत्कार म्हाजो नासून हो तुमचो सगळ्यांचो, हो सगळ्या आमच्या पेडण्याकारांचो आनी आमची जी पेडणे बोली जी आसा त्या पेडणे बोलयेचो। कारण आमची पेडणे बोली आतांच सरान सांगता तशें आमच्या पयलीं पासून सुद्दां अजून मेरेन सुद्दां कितलेशेच जाण आमकां चाळयतात, पेडण्या बोलये वयल्यान आमकां फाटीं ओडटात। हांवें चिंतूंक सुद्दां नासलें की पेडण्या बोली जर धरली, तिकाच जर घट धरून रावलो आनी तिकाच जर फुडें काडली जाल्यार आयज ती बोली आमकां पेडणेकारांक आनी म्हाका खंय तरी वयर दिल्ली व्हरून पावयतली, हांवें चिंतूंक सुद्दां नासलें स्वप्नांत। पूण आयज त्याच बोलयेक लागून, त्याच भाशेक लागून आमची कोंकणी, आमच्या पेडण्याचे लोक आनी पेडण्याची वळख, आमच्या पेडण्यान फक्त गाळयो ना वा ते फक्त हडेन गेल्ले थडेन गेल्ले काय खाल्लें इतलेंच ना, जाल्यार आमच्या पेडण्या बोलयेन कितलीशीच आवड आसा, कितलीशीच संस्कृतायेक दायज जे आसा ते आमच्या पेडण्या बोलयेन मेळटले। ते तुमी जर पेडण्या बोली म्हाजें पुस्तक आसूं किंवा शशिकांत कुमाराची पुस्तकां आसूं ती जर तुमी वाचली जाल्यार पेडण्या बोली कितें, तिची ताक कितें, तिची कॅपॅसिटी कितें आसा हें तेन्नाच आमकां कळटलें। आनी अभिमान दिसता की आयज पेडण्या बोलयेन सुद्दां PhD जावपाक लागला, पेडण्या बोलयेचें वेगळेपण कितें आसा हें दाखोवन दिवपी आयज आमचे कडेन PhD सुरू जाल्ल्यो आसा। मराठी ही तेजी भाषा, मराठी एक एक ते 12वी पर्यंत तेंच्यांनी मराठी शिकल्या आणि मागीर तेणी ती कोंकणी हो सब्जेक्टाक तेणी एका टिचरी कडल्यान शिकून घेतली आणि तांकां ती कोंकणीन ती आवड जाली। आयज तेंच्यांनी त्या खऱ्या अर्थान कोंकणीक म्हणटात तशें आनी पेडण्याच्या भाशेक तेंच्यांनी न्याय दिला। आणि हांव सबंद पेडणे तालुक्याच्या नागरिकांक सांगता, असले जे युवा कलाकार आसात जे खटले एक आपल्या तेंच्यांनी एक पुस्तक हे बरोवन तेंच्यांनी एक पेडणे तालुक्याचें नांव केलां, तशें जायते आमचे कलाकार आसात, तांकां आमकां खऱ्या अर्थान आमी तांकां शाबासकी दिवपाची गरज आसा। आमी ज्या वेळाचेर पेडण्याची भाशा उलयतात त्या वेळाचेर तिची वेगळी नजाकत आसा आनी ती आनी खंयच्या भाशेन आमकां पळोवपाक मेळना। पेडण्याची ही जी बोली भाशा आसा तातूंत भितर वेगवेगळे प्रकार आसा। जसो आमचो पेडणे तालुको हो खूब व्हडल्या प्रमाणात विखुरलेलो आसा आणि प्रत्येक वेळाचेर प्रत्येक जाग्याचेर वेगवेगळ्यो परंपरा आसतल्यो, संस्कृती आसतल्यो, लोककला आसतल्यो, लोकनृत्य आसतली, ही सुद्दां ह्या भाशेंतून तयार जाल्ली आसा। आणि अशा ह्या भाशेचो वापर करून आयज तेंच्यांनी पेडणेचा सामार हें पुस्तक बरयल्लें आणि त्याच बरोबर आयज त्या पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो प्रतिश्ठेचो युवा पुरस्कार प्राप्त जाला। त्याच्या बद्दल हांव तेंचें खूब खूब अभिनंदन करतलो। पेडण्याकूय साहित्य क्षेत्राची परंपरा आसा, पेडण्यानूय दिग्गज साहित्यीक जावन गेले, तेंच्यांनी सुद्दां आपल्या अजरामर अशा साहित्य कृतींतल्यान गोंयचेच न्हय तर महाराष्ट्राचें आनी एकंदर साहित्य क्षेत्र हें गाजयल्लें आसा आनी हाची साक्ष जी आसा ही इतिहासान आसा। आणि आयज नवा जमाचो साहित्यीक आयज पेडण्या तालुक्यांतल्यान आयज ह्या साहित्य क्षेत्रांत पदार्पण करता आणि ते पदार्पण सुद्दां म्हाका दिसता एक युवा पुरस्काराच्या निमतान एक वेगळ्या पद्धतीचें पदार्पण तेजें आसा। हांव तांकां खूब सुयेस चिंतितलो आणि त्याच बरोबर हांव तांकां एक बेस्ट विशीस दितलो की तेंच्यांनी अशाच पद्धतीचे साहित्य क्षेत्रांत आपले विपूल अशें योगदान दिवचें। युवक आयज खंय तरी भरभटले वयता, खंय तरी ड्रग्सा लागून त्या पिढयेक आपलें नांव बदनाम करपाचें ना अशें आजच्या यंग जनरेशनाक अशें आपले लेखनान आपलें नांव सदां वयर काडप, तशेंच आमच्या सागोकार भुरग्यान आमच्या नांव आपलें वयर काडलेलें, तशें हांव आमच्या लोकल भुरग्यांकूय म्हणटा वायट व्यसनान केन्ना वचनाका, बऱ्या व्यसनान शिक्षणान खंय तरी पेनान कितें करूं शकतात, एक नोटबूक पेन हातान मेळत जाल्यार आमी कितें खंय तरी पावूंक शकतात। वायट व्यसनान गेल्यार आपली फॅमिलीचें नांव पिड्यात, आपलें नांव पिड्यात, अशें यंग जनरेशन वयचें न्हू। पणजे धाडला हांव पेडण्यातून पणजे गेल्या नंतर असो प्रसंग येतलो की आमकां त्या टायमार भुरग्यांक चाळयताले, ते काय रे पेडण्याचो सामार हाडटा हय अशें म्हणजे भुरगे आमकां चाळयताले आनी हे फाटीं ओडटाले। आयज त्या पेडण्याच्या सामारान सबंद देशभरात आमची वळख करून दिली आनी म्हाका दिसता सगळी व्हडली अभिमानाची गोश्ट आसा। आमच्या बाळपणांत आमी ताका आमकां खंय तरी आमकां कमीपण येताले, आमकां लोक चाळयताले किंवा आमची हें उरताले फकाणां करताले, तेच आयज पेडण्याच्या सामारान पेडणेकारांचे कितें आसता ताकद कापासता ती दाखोवन दिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता संपूर्ण गोवा न्हू तर राष्ट्रभर चर्चा जाली आनी त्या निमित्तान आमकां आयज युवा साहित्य पुरस्कार प्राप्त जालो। म्हणून म्हाका खरेंच आयज खूब बरें दिसता आनी म्हाका दिसता ही गोश्ट जी आसा ती आमच्या फुडल्या पिळगेकूय जी आमची नवीन पिढी आसतली तांकां एक प्रेरणा घेवपाची गोश्ट आसा की पेडणेकारान जर विचार केलो जाल्यार कशा माध्यमांतसून आमचे कडेन टॅलंट आसा आनी टॅलंटाचो आमी ताका वाव जर दिलो जाल्यार आमी प्रत्येक क्षेत्रांत चमकूंक शकता। हांव खरेंच ह्या निमित्तान पेडणेच्या गांवाचें खूब कौतुक करता। सगळ्यांच्या वतीन
हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा, तुजें अभिनंदन करता आनी खूब कौतुक करता. भविश्यांत आमचो अद्वैत हेचे फुडें बरो ज्ञानपीठ पुरस्कारा वयल्यान तेणी मजल मारपाची आनी बरे जायते नामना जोडपाची, जायते पुरस्कार ताका मेळटले अशें आमी आशा धरया. आमचे जे फ्रेंड सर्कल हे येयलेले आसा ते ताका एप्रिशिएट करपाक, ताका फेलिसिटेट करपाक हांगासर 2 पंचायतीचे सरपंच आहा, एक माजी सरपंच आहा, विद्यमान 2 पंच आसा. ह्या आमकां दिसता की आमचो भाव फुडें वचतो आनी तेजे कौतुकाची थाप दिवपाची म्हणून हो शाहू फुले प्रतिश्ठान, शाहू फुले आंबेडकर प्रतिश्ठान आसा, हेचे वतीन आमी हो सुवाळो घडोवन हाडला. आयज आमकां दिसता की पेडणे तालुक्यांत आनी गोंयाच्या विविध वाठारांत खुबशे साहित्यीक आसा, मराठी आहा, कोंकणी आसा, अन्य भाशेनूय साहित्य बरयतात, तांकां पुरस्कार मेळटा. नाटकां बरयतात, नाटकां सादर करतात, तांकां पुरस्कार मेळटा. पूण अद्वैत ह्या ल्हान गोंयांत जे अचीव तेणी केल्लेले आसा ते आमकां पेडणेकारा खातीर आनी कोरगांवकारा खातीर खूब व्हडलें कार्य आसा. आमकां भविश्यांत ताका अशेंच सुयश चिंतिता आनी तो बरो व्हडलो जावचो अशें देवाक आमी मागता.